भुरग्यानो, गोंयांत आमी मुखेलतायेन 3 ऋतू अणभवतात. पावस, गरमी आनी थंडेचे दीस. ह्या तिनाय मदलो तुमचो आवडीचो ऋतू खंयचो? पावस. म्हाका पावस खूब आवडटा, कारण म्हाका व्हांवत्या उदकांत व्हडी करून सोडपाक मेळटा, पावसांत खेळपाक मेळटा. आनी मगे टिचर, आमच्या घरा फाटल्यान शेतांत मोर येतात. बरें आसा. कांय जाणांक पावस आवडटा आनी कांय जाणांक पावस आवडना. भुरग्यांक कागदाची व्हडी करपाक तशेंच पावसांत खेळपाक मेळटा. शेतकाराक शेत रोवपाक मेळटा म्हूण तांकां पावस खूब आवडटा. तर दुसरे वटेन खूब पावस पडून झाडां रस्त्यार पडटात आनी पावसाचें उदक रस्त्यार सांठून उरता. ताका लागून थोड्यांक पावस आवडना. तर भुरग्यानो, आज आमी जो पाठ शिकतलीं तो पावसाचेर आदारीत आसा. चलात तर पाठाक सुरवात करूया. पयलोच पावस म्हणटा तेन्ना भुरग्यांची शाळा सुरू जाता. नवी सत्री, बॅग, जोतीं, वह्यो घेवन भुरगीं उमेदीन शाळेंत वचपाक भायर सरतात. पावसाची उमळशिकेन वाट पळोवपी शेतकार तर पावसाच्या दर्शनान धादोशी जाता. खास करून मे म्हयनो सोंपत येता तेन्ना सगळीं पावसाची वाट पळयतात. थंड वारो आयल्यार जिवाक सूं दिसता. जिवाक सूं दिसप हो एक वाक्प्रचार. ताचो अर्थ जिवाक बरें दिसप. मळबांत पावसाची काळी कुपां जेन्ना एकठांय जातात तेन्ना भुरगीं आंगणांत धांव मारतात. टिचर, पावसाक येवकार दिवपाक आमी बडबड गितां म्हणटात. चलात तर भुरग्यानो, आयज आमी लेगीत एक बडबड गीत म्हणुया. करून थेंबे झडपाक लागतात तेन्ना भुरगीं पावसांत खेळटात. पावस पडटा तशी भूंय भिजत वता. सगळे कडेन मातयेचो वास येता. पावस घोग्यांनी रकपाक लागचे पयलीं नेटाचो वारो व्हांवता. ताका लागून झाडां पेडांचेर सांवार आयिल्ले बरी दिसता. घरा मुखावेलो माड पडटा सो दिसता. गडगड मारता तेन्ना मळब फुटिल्ले बरी आवाज जाता. भुरगीं आनी जाणटी आंग काडटात. आंग काडप म्हळ्यार भियेवप. भुरग्यांक व्हांवत्या उदकांत कागदाची व्हडी करून सोडपाक खूब मजा येता. पावसाळ्यांत बेब्यांचे डराव डराव आवाज सुरू जातात.
पावसाळ्यांत मेळपी कांय गोश्टी आमकां हेर ऋतूंनी मेळनात. तायकिळो, तेरो, किल्ल, अळमी, पिये भाजी, फुगे, आळू, हळदी पानां अश्यो भाजयो आमकां मेळटात. पावस थांबता तशें व्हाळ व्हाळयो मंदावतात. सवणी झाडां पेडांचेर परतून येवन आपणाली पाखां फडफडावन आंग सुकूंक लागतात. भुरग्यानो, अशे तरेन पावसाची सुरवात जाता आनी 4 म्हयन्यांनी पावस सोंपता आनी थंडेचे दीस सुरू जातात.